इस्कॉना तर्फे। आणि आजचा टॉपिक आम्ही जसं तुमकां खबर आसतली सिलेक्ट केला तुकाराम महाराजाचेर उलोवपाक। तुकाराम महाराजाची महिमा। आता तुकाराम महाराज म्हटले जाल्यार गोंयांत तर कोणाक खबर ना अशें ना, सगळ्यांक खबर आसा तुकाराम महाराज कोण। तुकाराम महाराजाचे अभंगूय लोकांक खबर आसा। आणि खास तर लोकांक चड डीप खबर ना तुकाराम महाराजाचे येवपाचे प्रयोजन कितें, हांगासर धर्तीचेर येवपाचे उद्देश कितें आसलो, तुकाराम महाराजान कितें केलें। आमकां वयल्या वयर सगळी खबर आसा, अभंग आयकतात आमी आनी कथा आयकतात, खबर आसा, पूण शास्त्रा प्रमाणे कितें घडलें तेंच्या वांगडा, कितें कितें तेंच्यांनी एक्सपिरियन्स केलें ह्या संवसारान येवन, तेंच्यांनी कितें तेंचो उद्देश आसलो, आमच्या मनशांक लागून लोकांक लागून तेंकां कितें सांगपाक जाय आसलें, कितें तेंचे उद्देश कितें आसलो, लोकांक कितें सांगपाक येयल्लें तें, हें सगळें आमी बारीकसाणीन आमचे कडेन जशें जाता पळय ते भाशेन, जशें हांवें वाचलां बुकांचेर आनी हांवें म्हाज्या वरिश्ठां कडच्यान आयकल्यां ते भाशेन हांव तुमकां सांगपाचो प्रयत्न करता। फाटीं फुडें चूक जाली जाल्यार माफी पयलींच मागता तुमचे कडेन। तर स्टार्ट करचें म्हटल्यार जशें भगवंत सांगता भगवद्गीतेन 8.15 8व्या अध्यायान 15वो श्लोक, वो संसार जो आसा वो दुःखालय अशाश्वतम, म्हणजे कितें, ह्या संवसारान दुःखूच आसा, ह्या संवसारान सूख ना। पूण आमकां लोकांक कितें दिसता, लोकांक दिसता की ह्या संवसारान सूख आसा म्हणून, पूण भगवंत सांगता स्वता ह्या दुःख सोडून आनी कांय ना, ह्या संवसारान दुःखूच आसा। पूण हे लोकांक जे कोण भगवद्गीता वाचतात आनी जे कोण संस्कृत जाणा जावं शिकलेले आसा हेंकां कळटा, पूण सर्वसाधारण लोक जे आसा गांवांत तेंकां हें सगळें चड कळना, भगवद्गीतेन ग्रंथांचेर कितें बरयल्लें आसा। म्हणटकूच तुकाराम महाराजाचें प्रयोजन कितें आसलें, सर्वसाधारण लोक जे आसा, शेतकामती घरान शेतांनी काम करतात, तेंकां एक्सेस ना बुकांचो जावं शास्त्रांचो, हें सगळें ना। आयचे तारखेन जशें आसा तें थोड्या शतकान तशें नासलें, म्हणजे आतां 400 वर्सां पयलीं अशें नासलें। आतां जसो एक्सेस आसा आमकां इंटरनेट, बूक, हें तें सगळें तशें नासलें आदीं। म्हणटकूच त्या टायमार अशें आसलें की जो कोण वैष्णव आसा तेंच्या तोंडांच्यान जें आयकपाक मेळटा पळय तेंच लोकांक घेवचें पडटलें, आयकचें पडटलें आनी स्विकार करचें पडटलें। जावं कोण ब्राह्मण आसा, जावं कोण शास्त्रां जो शिकला तेजे कडच्यान जें कितें आयकूंक मेळटा पळय तेंच फायनल आसलें। म्हटल्यार आतां कितें जालें, चडशे लोक, मॅक्सिमम लोक सगळे शिकलेले आसा, एड्युकेटेड आसा आनी सगळ्यां कडेन बुकां आसा, बूक वाचपाक मेळटा, शिकपाक मेळटा। पूण त्या टायमार अशें नासलें, लोकांक कोणी तरी सांगचें पडटलें। आनी जशें तुमकां खबर आसा सतयुगान भगवंताची प्राप्ती करपाक, भगवंताची सेवा करपाक जावं भगवंताची उपासना करपाक वेगळी पद्दत आसली, तशीच त्रेता युगान वेगळी, तशीच द्वापार युगान वेगळी आनी कलियुगान वेगळी। ती आमी कलियुगान आसा आनी आतां जी पद्दत आसा ती सगळ्यां पेक्षा सोपी। पूण लोकांक हे सोपी पद्दत जेन्ना आमी सांगतात, म्हणजे जे तुकाराम महाराज सुद्दां येयल्ले पळय तेंच्यांनी तेंच सांगलां, व्हडल्यो व्हडल्यो विधी करपाच्यो गरज ना, भगवंताक इतलें तुमी खुशी करपाक इतल्यो आदी करताले पळय तश्यो विधी करपाच्यो गरज ना, तुमी फक्त सिंपल सारकें सोंपें भगवंताच्या नांवाचो जप करा। तुकाराम महाराजाचो उद्देश आसलो विठ्ठलाचें नांव, जो विठ्ठल म्हणजेच कृष्ण तोच विठ्ठल, तेजे नांवाचो जप, नाम जप, संकीर्तन म्हणजे 4 जाण 8 जाण बसोन जावं भोंवन गांवांनी कीर्तन करता कृष्णाच्या नांवाचें, विठ्ठलाच्या नांवाचें, हें करात। हें सगळ्यान व्हडलो युग धर्म, कलियुगाचो युग धर्म कितें, हरिनाम संकीर्तन आनी भगवंत नांवाचो जप, हो युग धर्म कलियुगाचो। म्हणटकूच तुकाराम महाराजाचें प्रयोजन आसलें हें सर्वसाधारण लोकांक इजी सारकी वाट सांगपाक की भगवंताच्या नांवाचो जप करा, कीर्तन करा। ह्यो सामको युग धर्म, हो सामको सोपो मार्ग वैकुंठाक वचपाक। पूण आमच्या लोकांचें कितें आसा चिंतपाक, फक्त आमकां जाय मरोन परतून येवपाक ह्याच संवसारान, कित्याक ह्या संवसारान आमी म्हणटात सुख आहा, पूण ह्या संवसारान सुख ना, ह्या संवसारान दुःख आसा।
सूख आमकां खबर ना, कित्याक आमी एक्सपिरियन्स घेवंक ना सूख कितें पळय तें. वैकुंठाक सूख कितें आसा, वैकुंठाक कितें आसा तें आमकां खबर ना, कित्याक आमकां आमी जे आयकून जाणा लोकां कडच्यान तेच आमी परतून परतून समजता, तेच सगळो संवसार म्हणून. हो संवसार म्हणजे सगळें, हेच्या फुडें आनी कांय ना म्हणून अशें दिसता आमकां. पूण हेच्या फुडें खूब कितें आसा हें तुकाराम महाराज आमकां सांगता. हें तुमकां अनुभव घेवपाक जाय जाल्यार भगवत धामाक वचपाक जाय आमी. आनी भगवत धामाक वचपाची तयारी कशी करपाक जाय? भगवत नांवाचे जप करपाक. कलियुग जशें सांगलां हांवें तुमकां, हितून फक्त झगड्यो आनी कितें दोगलापण म्हणजे आपूण समज भक्त न्हू, आपूण भक्त न्हू देवाचो, तरी लोकांक दाखोवपाक जाय आपूण व्हडले भक्त म्हणून. सगळे नाम लावपाक जाय, सगळे करपाक जाय, आपूण दान दाखयता, आपूण हें करता. पूण कितें तांकां फक्त लोकांक दाखोवपाक जाय. ते भितरल्यान तेंचें कितें आसा पळय तें तांकां खबर आसा आनी भगवंताक खबर आसता. पूण कलियुगान अशें जाल्लें आसा, लोकांक भक्ती करचे पेक्षा लोकांक दाखोवपाक जाय आपूण भक्त म्हणून. हें दोगलापण लोकांचें. हें जशें वाडटा, आतां निकतें कलियूग स्टार्ट जाता, हें जशें वाडटा तुकाराम महाराजाक कितें दाखोवपाक जाय आसलें? ही सगळी ही करतात तुमी, दोगलापण करतात, हें सगळें करतात, पूण तेज्या पेक्षा जरी तर आमकां वैदीक संस्कृती प्रमाणे चलपाक जाय, जे वेदास सांगता पळय ते भाशेन चलपाक जाय जाल्यार हरिनाम जप करात, विठ्ठलाच्या नांवाचो जप करात, कृष्णाच्या नांवाचो जप करप. कित्याक हें सगळ्यांत सोंपें आनी सर्वसाधारण लोकांक तर व्हडली भितरलें सांगलें, वेदांत अशें बरयलां, भगवद्गीतेन बरयलां तें म्हणून सिंपलूच. पूण हे व्हडले व्हडले ग्रंथ सांगले लोकांक सजमना, म्हणटकूच ते सामके सिंपल करून दिल्या तुकाराम महाराजान. फक्त जप करात, भगवंताच्या कृष्णाच्या नांवाचो जप करात, विठ्ठलाच्या नांवाचो जप करात. विठ्ठल म्हणजे कृष्ण. हे सोंपें उदाहरण आमच्या फुड्यान दवरपाक आनी सांगपाक तुकारामान हांगासर प्रगट जावचें पडलें संवसारान. तुकाराम महाराज प्रगट जाल्ले देहू गांवांत. देहू म्हणून एक गांव आसा, पुण्याक काडले म्हणटून फुडें देहू आसा, देहू मेळटा. देहू गांवांत 1608 सुमार. आनी ते एक शुद्र फॅमिलीन जल्माक येयल्ले ते. आतां शुद्र फॅमिलीन जल्माक येयल्ले, पूण तेंच्यांनी भक्ती करपाची घेतली, कित्याक ते हे सगळे जल्माच्यानूच घेवन येयल्ले. भक्ती करपाक जाय म्हणून तेंचें मिशनूच आसलें भक्ती स्प्रेड करपाक, भगवत नांवाचो जपाचो प्रचार करपाक. तेंचे मेन उद्देश आसलो विठ्ठलाचें नांव हरे कृष्ण हरी, हरे कृष्ण रामकृष्ण हरी हें सगळ्याच्या कानार पडपाक जाय की हें नांव रामाचें, कृष्णाचें नांव जप करात, विठ्ठलाचें नांव जप करात. हें तेंचो मेन उद्देश आसलो. आनी तांकां जाय आसलें आपूण स्वता लोकां वांगडा रावन, लोकां वांगडा जप करून, लोकां वांगडा कीर्तन करून, लोकांक जेन्ना पळयता आपणा वांगडा कोण तरी कीर्तन करता, आपणा वांगडा कोण तरी बसून जप करता, कसो करता जप, कीर्तन कशें करता, आरती कशी करता, हें सगळें पळोवपाक आपूण स्वता दाखोवंक जाय आसलें तेंकां. म्हणून तेंचो तो उद्देश आसलो. तुकाराम महाराज जे आसले पळय तेंचे काळजान कोणा भाशेन द्वेश नासलो. द्वेश म्हणजे ते एक सिंपल जीवन जगताले. तांकां कितें मोठेपणां नासली, आपणा कडेन हें आसा तें आसा. आनी तांकां एक दुसरो एक बरो सामको बरो गूण आसलो, नम्रता आसली तेंचे कडेन नम्रता आसली तेंच्या कॅरेक्टरान. आनी तेंच्यांनी समर्पण केल्लें भगवंताच्या पांया कडेन, विठ्ठलाच्या पांया कडेन समर्पण केल्लें तेंच्यांनी की तूच तुज्या फुडें आनी आपणाक कोण ना, तूच आपणाचो आवय, तूच आपणाचो बापूय. आतां तुकाराम महाराज मनशाच्या रुपान जल्माक जशें संवसारान आयल्यात, आमकां मनशाक देवाक सुद्दां त्रास काडचे पडल्या. श्री रामचंद्राक पासून त्रास काडचे पडल्या मनशाच्या देहान अवतरीत जावन ह्या संवसारान. तशें तुकाराम महाराजाक सुद्दां खूब त्रास जाल्या. कित्याक पयशाच्या बाबतीन खूब फावटी तेंचे कडेन पयशे शॉर्टेज आसताले, सारकीच शॉर्टेज, म्हणजे उपाशी रावचे पडटा पळय तितले. मागीर ही आमी जी सोसायटीन रावता, गांवांत रावता, ते गांवाचे लोक आसा पळय ते कितें उलयतात तुजेर पळय ते तूं कांय करूंक शकना तेजेर, कित्याक जिबेक आड ना. सगळे लोक तुजी धजा मारतात, तूं फक्त विठ्ठला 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 फक्त भजनूच करताय, कीर्तनूच करताय आनी कांय करिनाय म्हणून. आतां 10 लोक म्हणजे 10 भाशेनी उलयता, असल्या लोकांक सुद्दां ताका फेस करचें पडलें. पूण तेणी केन्नाच तेंचो विरोध करूंक ना. कोण कितें आपणाक कितें म्हणटा तेजेर विरोध करूंक ना. आनी तेंची कुटुंब आसलें, तेंचें कुटुंब आसलो म्हणटूच बायल आसले, भुरगे आसले म्हणटूच तितूनय रावन तेंच्यांनी भक्ती कशी करपाची पळय हेजो एक उदाहरण पेश केलां आमकां लोकांक
की अशें न्हू की तुमी फगल्यांनी संन्यासूच घेवपाक जाय आनी रानान वचपाक जाय आनी भक्ती करपाक जाय. तुमी घरान बायले भुरग्यां वांगडा रावन सुद्दां भक्ती करूंक शकतात. हें स्वता तेणी आपूण उदाहरण आमच्या फुड्यान दवरलां. तशें तांकां हेंय दाखोवपाक जाय आसलें की प्रेम जो आसा देवा पासात वो कोणीय करूं येता. देवाचो प्रेम कोणीय करूं येता. तुजो धर्म कितें आसूं, तुजी जात कितें आसूं, तुजी फायनान्शियल स्टेटस कितें आसूं, म्हणजे तूं ग्रेस आसूं, तूं गरीब आसूं, तुजें शिक्षण कितें आसूं, म्हटल्यार तूं भगवंताचो प्रेम करूंक शकता. भगवंताक प्रेम करूंक शकता. कोणीय प्रेम करूंक शकता भगवंताचो. तुजी जात धर्म तुजो सोशल स्टेटस, तुजी पयशे हें ना. तुज्यान प्रेम कोणीय करपाक जाता. फक्त तुजे तकलेन आसपाक जाय की आपूण भगवंताचो प्रेम करतलो. भगवंताचो प्रेम कसो करतलो? भगवंताचो प्रेम करून दाखोवपाक तुका भगवंताक खूब वांटो आसा. हें उदाहरण आमच्या फुड्यान दवरपाक तुकाराम महाराज प्रकट जाले ह्या संवसारांत. आनी एक तेंचो मुख्य उद्देश आसलो तुकाराम महाराजांचो. आतां जशे सर्वसाधारण लोक आसा हेंकां तर व्हडले ग्रंथ सांगले, ग्रंथांचेर कितें बरयलां हें ते आयकतले वयतले न्हिदतले. तांकां ते मागीर दुसरे दिसा कांय उगडास उरना. सादारण लोकांचें उलयता हांव. आतां जेन्ना अभंग बरयतले, अभंगान हे सगळे सांगतले ते जी भगवंताची महिमा आसा हे सगळे अभंगान सांगतले ते. तेन्ना कितें जाता, लोकांच्या तोंडार पाठ उरता. लोकांक ते आयकून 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 लोकांक ते पाठ जाता अभंग. म्हणटकूच तांकां जाय आसलें अभंग करपाक. हें जाय आसलें स्वता विठ्ठलाकूच, कृष्णाकूच जाय आसलें. म्हटल्यार तुकारामा कडच्यान ते करून घेतलें. भगवंतान ते करून घेतलें की तूं हें सगळें कर. शक्ती कोण दिता सगळी? कृष्णान दिता ताका. विठ्ठलूच दिता शक्ती हें सगळें करपाक, हें सगळें घडोवन हाडपाक. म्हणटकूच तुकाराम महाराजाचे जरी तर तूं अभंगाचो अर्थ काडची जाल्यार ताका अभंगान अर्थ तेजो कितें आसा, तूं विठ्ठला कडेन समर्पण कर. म्हणजे कृष्णा कडेन समर्पण कर, तेज्या नांवाचो जप कर. ही तेजो उद्देशूच आसलो तुमी फक्त जप करात, तेज्या नांवानूच जयात, उठ्यात, बसात, रावात, सगळें कितें करतात ते विठ्ठला पासात करात. तेका समर्पण करात. जेन्ना मनीस समर्पण करता विठ्ठला कडेन जावं कृष्णा कडेन, तो आपणाच्या जिवनान कितें घडटा पळय तितलें भगवंतान केलां. भगवंताची इच्छा आसा म्हणून हें घडलां अशें मानून घेता. आनी एक तेंचो उद्देश आसलो, तांकां दाखोवपाक जाय आसलें की भगवान जे आसा, विठ्ठल जे आसा ते भक्तवत्सल. भक्तवत्सल म्हणजे कितें? ते आपणाचे भक्त जे आसा पळय तेंचो खूब प्रेम करतात. आपणाचे जे शुद्ध भक्त आसा ते भगवान तेंचो खूब प्रेम करता. हें तांकां दाखोवपाक जाय आसलें. कशें आतां बेश्टें उलोवन आनी सांगून न्हू, अभंगान तर ते सांगतात, पूण तरी आसतना आपूण प्रॅक्टिकली तशें रावन तांकां दाखोवपाक जाय आसलें की विठ्ठल आपणाक केन्ना केन्ना येता आपणाचो मदत करपाक. कित्याक आपूण भक्ती म्हणजे ते केन्नाच आपूण भक्त म्हणिनासले. ते आपूण सदांच भक्त जे आसता, वैष्णव जे आसता ते सदांच म्हणटा आपूण भक्त जावपाक सोदता, प्रयत्न करता. म्हणटकूच ते म्हणटा आपूण आय एम नॉट क्वॉलिफायड, हांव म्हाजी इतली लायकी ना भगवंताचो भक्त म्हणपाक, पूण हांव प्रयत्न करता भक्त. आनी हें तर तुका म्हणटलें, हें तर तुजे कडेन म्हणपाक तुजे तकलेन येवपाक जाय जाल्यार तुका पयलीं नम्रता आसपाक जाय तुज्या जिवान. तूं ल्हान जो पर्यंत जायना तो मेरेन तुजे कडेन म्हणपाक जायना की हांव भक्तांच्या दासांचो दास जावपाक सोदता. दासूय ही तुका सांगपाक जाय जाल्यार तुका ती नम्रताय आसपाक जाय तुज्या आंगान. आतां इस्कॉन जे आसा पळय ते आपणाचे दृश्टिकोनान अशें सांगता की तुकाराम महाराज आसले पळय ते सगळ्यान व्हडले वैष्णव. ते व्हडले वैष्णव आनी भगवान कृष्णाचे नांवाचो जप करताले ते आनी भगवंताच्या नांवाचो प्रचार करताले ते. जशें चैतन्य महाप्रभून आमकां सांगलां. तुकाराम महाराज आसले पळय, तुकाराम महाराज जे आसले ते एक शुद्ध भक्त म्हणून मानताले. तुकाराम महाराजांक मानताले एक शुद्ध भक्त. आनी तांकां ही शक्ती कोण दिल्या? स्वता कृष्णान दिल्या जावं विठ्ठलान दिल्या. ही शक्ती जे तुकाराम महाराजांचे कडेन आसा, स्मरण शक्ती जावं बाकी कसलीय शक्ती म्हणात तुमी, भक्ती करपाची शक्ती, हें ते सगळी विठ्ठलान दिल्या तांकां. आनी तेंच्या जिवनान तेंच्यांनी केन्नाच सांगूंक ना की आमी भक्ती करतले जाल्यार तुवें
हेच जातीचो आसूंक जाय आनी तेच जातीचो आसूंक जाय, कोणीय भक्ती करपाक जाता, तूं कसले जातीचो आसूं. आणि ही त्यांची आमी तुकाराम महाराजाचे मेन तेंचे उद्देश कितें आसलो हेच आमी मेन घेवपाक जाय. तुकाराम महाराजाचो उद्देश कितें आसलो संवसारान प्रगट जावपाक. कलियुगान सगळ्यान सोपे उपाय दिला तुकाराम महाराजान, भगवंताच्या नावाचो जप करा म्हणून आणि नाम संकीर्तन हरिनाम संकीर्तन करा म्हणून. आता तुकाराम महाराज असले पळय ते सदांच विठ्ठलाचे नाव विठ्ठला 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 तोंडानूच आसताले त्यांच्या तोंडानूच न्हू. समज तुकाराम महाराज खंयच्यान चलोन बसून गेले, तुकाराम महाराज चलोन बसून गेले जाल्यार ते वाटेर कान लायले जाल्यार तुकाराम महाराजाच्या विठ्ठला विठ्ठला तुकाराम महाराजाचो आवाज येतालो. म्हणजे इतली त्यांची भक्ती स्ट्रॉंग जाल्ली, इतली भक्ती वाडलेली त्यांची. ते खंयच्यान खंय आसा ते आयकपाक कळपाक जाय जाल्यार तुवें बारीकसाणेन आयकलें जाल्यार विठ्ठलाचें नांव खंयच्यान येता पळय ते वाटेन गेले जाल्यार तुकाराम महाराज मेळटाले. इस्कॉन जशें आमी सांगता इस्कॉनान जशें सांगता तुका तर ह्या संवसारांच्यान भायर सरपाक जाय, तुका मोक्ष सोदताय, मोक्ष मेळपाक जाय तुका, जावं तुका वैकुंठाक वचपाक जाय, जावं तुका गोलोकान वचपाक जाय, सारके लास्ट फायनल स्टेज गोलोक कृष्णाच्या लोकान, जाल्यार तुका हरीचें नांव कृष्णाच्या नांवाचो महामंत्राचो जप करपाक जाय. कितें म्हणून हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हेच्या पेक्षा आनीक सोपो उपाय ह्या संवसारान कांयच ना. हितून रामाचें नांव आसा, कृष्णाचें नांव आसा, हरी हरे हरे म्हटल्यार राधा राणी, स्वता राधा राणीचें नांव पयलें घेतात आमी, कित्याक तिच्याहून व्हडलो आनी पावर ना. तिचें नांव पयलें घेतल्या उपरांत कृष्णाचें नांव घेता, पण तिचें नांव घेतल्या उपरांत कृष्णाचें नांव घेता तेन्ना कृष्णाक पावता. तिचें नांव घेयनासतना कृष्णाचें नांव घेत जाल्यार कृष्णाक पावना. म्हणटकूच अशें आसा तें. मागीर सांगपाचें म्हटल्यार आमी सदांच सांगता जप स्टार्ट करा. कोणी जप करूंक ना तो जप स्टार्ट करा, जप स्टार्ट करा. कित्याक आतां तुमकां एक सामको लायव्ह उदाहरण दिता हांव. लायव्ह हांगासर कांय दीस पयले आमी जेन्ना स्टार्ट केल्ले हांगा प्रवचन प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमच्या आश्रमांच्यान एकली बायल येताली. तिचें नांव आसलें लिला प्रिया सखी म्हणून एक बायल येताली आनी तिच्या वांगडा आनी एकटो भुरगो येतालो. तो गव्हर्मेंट जॉबाक आसा, तो आमच्या आश्रमाच्या फुड्यानूच रावता, फुडल्यान तेंचो धाकटो घर आसा, घराच्या फुड्यानूच रावता. म्हणटकूच तो येतालो हांगासर भुरगो, तो सुमार एक 25 वर्सांचो बी आसतलो, हँडसम सारको. आतां कितें जालें, गव्हर्मेंट जॉबाक आसलो आसा. कांय दीस पयलीं तो खंयसर तरी पेंवपाक गेल्लो, स्विमींग पुलान म्हणटात ते, स्विमींग पुलान पेंवपाक गेल्लो. म्हणटकूच तेणी भितर डायव मारली, उडकी मारली, तकलेन डायव मारली, पोनाक थावाक गेलो आनी तकली आपडली. थावाक टायर्साक जमनीक तकली आपडली तेजी आनी तेजो कोणो फ्रॅक्चर जालो, मानेचो कोणो फ्रॅक्चर जालो. भुरगो सारको हांगा बसतालो किर्तन करपाक, कोणो फ्रॅक्चर जालो. 1 म्हयनो आतां तो जालो आयसीयून आसा, सिरियस कंडिशन. म्हणटकूच हांगा येतालो किर्तन करपाक बी वचतालो, हांगा येवन बसून गेलो. म्हणून त्या वर्सात हांवें चिंतलें सांगपाचें, म्हणटकूच कोणाचीच कांयच गॅरंटी ना. आयज आसतलो मनीस फाल्यां आसतलो म्हणून गॅरंटी ना. कोणाक केन्ना टायम येत तेजो आमी सदांच प्रिपेर जावपाक जाय, रेडी जावपाक जाय. कित्याक आमकां अंत समय निमाण्या वखदार आमकां भगवंताचें नांव येवपाक जाय जिबेर. समज नांव तर तूं घेवंक पासून पावना जाल्यार तुवें तें नांव पयलींच तें नांव जप करून करून तुजें पुण्य कमोवन दवरूंक जाय तुवें. म्हणटकूच आमकां कोणाकूच खबर ना कितलो केन्ना टायम आसता. तो भुरगो सारको भुरगो. म्हणटकूच म्हाका शॉक जालो आयकोन. कालूच म्हाका प्रभुजीन सांगलें, आमकां पर्वरी प्रोग्राम आसलो तेचेर सांगलें अशें अशें जालां म्हणून. म्हणटकूच ह्या संवसारान कोणाचीच गॅरंटी ना. कोण कितलो तेंप रावतलो, कोण कितलो तेंप बसतलो, आयज आसा तो फाल्यां ना, फाल्यां आसा तो कोणाचें कांय सांगूंक जायना. म्हणटकूच आमी जाता तितले बेगीन आमची तयारी करपाक लागपाक जाय भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक. तेका पळोवपाक तेजी आवय गेली हॉस्पिटलान, जीएमसीन. तेजी आवय गेली चोडण्याच्यान चुकूर हांगा बांबोळे पळोवपाक. आवयन तेका पळोवन आवयक समतो हार्ट अटॅक येयलो, आवय समती कॉलेप्स. तूं सांग म्हाका कोणाची गॅरंटी आसा. म्हणटकूच अशी स्थिती आसा ही आतां सामकें लायव्ह आमच्या भितर आसलेल्या मनशाची हें सांगता तुमकां. म्हणटकूच जितलें जाता तितले बेगीन आमी भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय. आनी हे जे महान आचार्य आसात जावं महान वैष्णव आसात तुकाराम महाराजा सारके,
हेंच्यांनी जे आमकां सांगलां सर्वसाधारण लोकांक तितलें तरी करपाक जाय. आमचे कडेन व्हडलें समज जायना आनी व्हडलें डिफिकल्ट आनी साधन आसना आमचे कडेन सगळें व्हडलें करपाक जाल्यार हें सामकें सोंप्यान सोंपें भगवत नांवाचो जप तरी करपाक जाय. म्हणटकूच हांव आतां तुकाराम महाराजाचो चॅप्टर उगडलात आमी म्हणटकूच एक कितें तरी थोडी भगवंताच्यो लिला तितून तुकाराम महाराज आसा ते एक थोडे एक दोन तरी उलोवया तेजेर. पयलें म्हटल्यार तुकाराम महाराज आमकां इतलें सोंपें सांगलां पूण लोकांक कितें दिसता जे सोंपें मेळटा लोकांक पळय ते दिसता कितें ताका व्हॅल्यू ना कसो. पूण जेन्ना आमकां सोंपें सांगता पळय तेन्ना लोकांक तेजो व्हॅल्यू आसना. पूण तेन्ना आमकां आमी पयशे फारीक करून ते आमकां जेन्ना मेळटा तेन्ना दिसता आमकां तें खूब म्हत्व आसा ताका कशें. म्हणटकूच आमी उलोवया तेजेर. एक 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 प्रसंग असो आसा तुकाराम महाराजान एका शेत राखपाक घेतलेलें. शेत राखपाक काम घेतलेलें ते वयचेर वचचें. आतां हांव हें सांगता म्हणजे कितें तुमकां सगल्यांक ही कथा खबर आसतलीच. ही कथा चडशा लोकांक खबर आसतलीच. पूण कितें आसा ही भगवद्गीतेन जावं खंयच्या शास्त्रान खंयच्यो कथा बरयल्या जावं कितें बरयलां तें केन्नाच पोरणें जायना. आतां भगवद्गीता 5000 वर्सां जावन गेली ताका बरयल्लें पूण ही सदांच नवीच. हें शिक्षण भगवद्गीतेन बरयलां सदांच नवें. 10 फावटी आयकली जाल्यारूच नवेंच तें. म्हणटकूच आमकां तें आनीक सुबेज समजता. म्हणटकूच आमी परतून तेंच झरयत आसता. जसो आमी महामंत्र कसो हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे परतून म्हणीत आसता तशें. हें सामकें जितलें तूं घासता पळय तितलें तितून चंदन भायर सरता म्हणटा पळय ते भाशेन. आमी जशें चंदन घासता फातरीचेर आनी चंदन लेप भायर सरता तसो. म्हणजे जितलें घासता तितलें तुका चड बरें समजता. एक टायम असो जाता की एक शेतकार आसता पळय तो आपणाचें शेत पळोवपाक आपणाच्या शेतान चल्लो आनी इंद्रियांनी म्हणून दर्या आसा देवूशान येता ते दर्या येता ते इंद्रियांनीच्या तटाचेर आनी तेंच्यांनी शेत पळोवन ते आपणाचें खोशी जाता कित्याक शेत तेजें बरें पिकलेलें आसता. बरें पिकलेलें म्हणजे पिकोवंक ना पूण बरें जाता बरें रुजलां. थंयसर ते कितें करतात थंयसर तांकां तुकाराम महाराज दिसता बसला आनी करता विठ्ठला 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 नांवाचो जप करता. आनी जशें तेजें सदांचें खंय बसप विणा घेवन आपणाची आनी जप करप हें चालू. म्हणटकूच हो जो शेतकार आसा हो शेतकार कितें करता तुकाराम महाराजाच्या फुड्यान येता आनी म्हणटा तुकाराम महाराजाक पांयां पडटा. तुकाराम महाराज ताका पांयां पडटा सगळे. आनी तुकाराम महाराज एक विचारता तूं म्हणटा हांगा बसताय आनी विठ्ठला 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 करून जप करताय आनी कीर्तन करताय हितून तुजें पोट भरता. कितें तरी काम करपाक जाय न्हू. कितें तरी 4 पयशे जोडपाक जाय तुवें. तुजे बायल आसा भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक खावयतले जाल्यार तुजे कडेन पयशे आसपाक जाय. पयशे कशे येता तुजे कडेन. आपूण तुका म्हणटा एक उपाय दिता म्हणटा एक काम दिता म्हणटा आपणाचें शेत आसा तें तूं फक्त राख. ती फक्त सुकणीं येतात थंयसर आपूण हें घालता तें बी किल्लात घालतात पळय बी घालतात पळय ते खावपाक सुकणीं येता. म्हणटकूच ते सुकण्यांक मातशी राख सुकण्यांक पा. तो सांगिना ताका आनी कितें सांगिना ताका सुकण्यांक राख सुकण्याक पासून राख म्हणटा त्या शेताक. तुकाराम महाराज बरें म्हणटा आनी म्हणटा तुज्यान म्हणटा हेंच कीर्तन म्हणटा तूं कितें करताय जप करताय पळय तो थंयसर शेतानूय बसून करूं येता म्हणटा तुज्यान. आपूण तुका एक माच घालून दिता म्हणटा. माच म्हणजे एक धाकटली स्टेज खंय ती माचयेर बस तूं आनी सुकण्यांक पळय आनी तूं म्हणटा जप कर तुज्या विठ्ठलाचो. तुकाराम म्हणटा आवय हेजेवन आनी बरें काम कितें मेळ तुका कामूय आसा तुका आनी जपूय करपाक मेळटा भगवानाच्या नांवाचो. तुकाराम महाराज कशें जाता. आतां कितें आसा तुकाराम महाराज आसता पळय ते म्हणटा आपणाक बस आनी सुकण्यांक पळय म्हण सांगलें येतात ते खावपाक. म्हणटा तुकाराम म्हणजे बरें म्हणटा. आनी आतां तुकाराम महाराज त्या दिसा घरा वचना सांजचो आनी तुकाराम महाराजाची बायल आवळी ती म्हणटा कितें घरान आपणाचो घरकार येवंक ना. तूंच कितें करपाचें आतां हेका खंय सोदून वचपाचो. हो म्हणटा खंय तरी बसलो आसतलो दोंगरार नाल्यार झाडांनी नाल्यार खंयच्या तडेर दर्याचे आनी विठ्ठला विठ्ठला करून जप करता आसतलो म्हणटा. तूं एका जाग्यार कितें करपाचें म्हणटा आपूण काय आपणाक भूक लागल्या पूण आपूण जेवंक शकना कित्याक आपणाचो न्हवरो घोव आसा पळय तेणी जेवण अजून जेवंक ना तो आपुणूय जेवंक शकना. आपल्या चेडवाक सांगता कितें तूं वच आनी तूं म्हणटा तुज्या बापायक सोद
थंय बसला तो आनी ताका सांग म्हणटा घरा कडेन बेगीन यो जेवपाक. चेडूं सोदता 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 ताका मेळटा बापूय बसला पळय शेतांत. बापायक सांगता घरा कडेन यो जेवपाक, हांवूय कांय जेवंक ना, घास खावंक ना, तूं यो म्हणटा घरा कडेन. तर तुकाराम महाराज कितें सांगता, आपणाक म्हणटा एक काम घेतला म्हणटा आपणें ह्या शेतान बसून ह्या शेतान जी सुकणीं येतात हे काडपाक, जे रोव मारला पळय तो खावपाक, तिंका आपणाक ते बसत आपणाक काम मेळ्ळां बसपाक हांगासर. तर आपूण म्हणटा घरा येयना म्हणटा, आपूण हांगा रावता. चेडूं वचोन आवयक सांगता की तो काम दिला हांगासर, तो येवचो ना. ती पॅक करता आनी टिफीन दिता. ही व्हरान तिका भाकर जावंक तेंगे खावपाक दी घोवा आपणाच्या, ताका दिता आनी ती मागीर खाता आपूण. म्हणटकूच सांगपाचें म्हणजे कितें, तुकाराम महाराज जे आसले पळय ते सादे आसले. सादे जशें तांकां सांगलां तेंच्यांनी तें घेतलें, ग्रहण केलें. तिणी ते भितरल्यान वांकडे तिकडे चिंतूंक ना. सुकण्या पासून कित्याक आपणाक राग पडला, आतां राग म्हणजे कितें करपाचें आपणें, हें तें सगळें चिंतूंक ना. जितलें सांगलां तशेंच तेणी घेतलें. तेणी स्ट्रेट फॉरवर्ड मनीस आसले ते. म्हणटकूच जशे दीस जाता उजवाडटा दुसऱ्या दिसा, तुकाराम महाराज कितें करता, सकाळी फुडें फांतोडेर उठटा, न्हाता धुता आनी विठ्ठलाच्या देवळान वचून आपणाचें प्रार्थना करता आनी येता परतून आपणाच्या जाग्यार बसता. काम घेतला पळय ते प्रांच घालून दिले ताका बसपाक, थंय बसता. आनी काम दिला ताका आतां सुकण्यांक पळय म्हणून न्हू. सुकण्यांक पळय म्हणजे कितें, सुकणी येयली जाल्यार धांवडोन घाल तेंकां, हें आमी जाणात. तुकारामाक सांगलां पळय म्हणून, शेत मातशें पळया, ती सुकणी बी येता, आमच्या शेतान सुकणी बी येतात, मातशी पळया अशें सांग. तो सुकणी येतात आनी तो रोव घातला पळय तो येवन येवन खातात. अरे म्हणटा सुकणी येयली मरे आयज म्हणटा, खायात खायात म्हणटा, भुकेल्यान म्हणटा ही सारकी सुकणी. ही सुकणी भुकेल्यान. आनी सुकणी कितें, सुकण्यांच्या भितरूय आत्मा आसा, म्हाज्या भितरूय आत्मा आसा, सुकण्यांकूय देवानूच केल्या, म्हाकाय देवानूच केल्या, आनी हो जो रोव घातला तेंकां तोय देवानूच केला. तो हांवेंनूय करूंक ना, तुवेंनूय करूंक ना, जावं सुकण्यांक तुवें करूंक ना जावं हांवें करूंक ना. हें सगळें भगवंताची इच्छा. आतां तेज्या पयल्या वर्सा, तेज्या आदल्या वर्सा थंय तर एक दुश्काळ येयल्लो तेंच्या गांवांत. म्हणजे थंय जेवण खाण कांय मेळनासलें जेवपाक बी. आतां ह्या वर्सा थंय तर मातशें जेवण बी आसा. म्हणटकूच तुकाराम महाराज म्हणटा तुमकां म्हणटा पोरूं म्हणटा कांय खावपाक मेळोंक ना म्हणटा, तुमी म्हणटा आतां जाय तितलें खायात म्हणटा आनी कांय भिवनाकात म्हणटा, कांय खायात, आपूण तुमकां कांय म्हणिना, कांय करिना म्हणटा. आनी तुकाराम महाराज थंयसर उग्गी बसता, कांयच करिना, आवाजूय करिना, कित्याक ती भिवून वचोंक शकता न्हू. म्हणून ती वयतली म्हणून तो उग्गी रावता मुर्ती कसो. तेंच्यांनी खातात पळय म्हणटा तुकाराम महाराज. विठ्ठलान म्हणटा हांकां कितली हुशार केल्या म्हणटा. आमकां दिसता म्हणटा आमकां मनीस हुशार कशो, मनशाक दिसता मनीस हुशार कसो, पूण ही सुकणी म्हणटा कितली हुशार. पोटाक जाय तितलें खाल्लें म्हणटा आनी म्हणटा आनी एकटें करून दवरूंक ना घरा व्हरपाक. आमी मनीस कितें करतात, जाय तितलें खातात आनी वयल्यान एकटेंय करून दवरतात. आमकां फुडें जाय, फुडाराक जाय पूण म्हणटा ही सुकणी म्हणटा कितें सादी म्हणटा, खाल्ली आनी म्हणटा जाली, खोशी जाल्यात ती म्हणटा, सामकी तृप्त जाल्यात. तो सुकण्यांक कितें सांगता, तुमचें आतां खाल्ल्यात न्हू, आतां म्हणटा उदक वचोन पियात म्हणटा. थंयसर जागोय दाखयता तांकां, थंय वचात उदक पियात म्हणटा खाल्ल्यात तें. आनी सांज जाता, सांज जाली तशी सुकण्यांक सांगता, ही सुकणी आतां येवप चालूच आसा सुकण्यांचें. आतां एक आनी दोन सुकणी खूब सुकणी. आतां सांज जाली म्हणटा सुकण्यांक सांगता, चलात घरा वचात म्हणटा, तुमकां नाजाल्यार वायट दिसची ना म्हणटा काळोखान, घरा कडेन जाल्यार तुमी पावचे नात सारके. तेजे उलाप हे. हितून कितें दाखयता तुकाराम महाराज, तो सुकण्यांच्या भितर, मनशांच्या भितर, कोणाच्या भितर भेद पाडिना. तांकां सगळ्यांक आत्मे म्हणून पळयता तो, आत्मा. आतां एक टायम असो येतलो कदाचित आमी आयज आसचेना, फाल्यां आसचेना ह्या संवसारांत, आमकां कोणाच्या तरी येवणीन घेवची पडटली, कोणाच्या तरी बॉडीन वयतली आमी. ह्या आत्म्याक हें मरण ना, हो चालूच. आत्मा एक बॉडी दुसरी बॉडी शरिरान वचत आसता. म्हणून तुकाराम महाराजांचे ते लेवलाचे चिंता पासले. पूण सर्वसाधारण लोकांक कितें दिसता, तुकाराम महाराज चलना तकली सामकें. म्हटल्यार तेंची सिंप्लिसिटी इतली आसली की सगळ्यांनी खावचें, सगळ्यांनी देवान दिलां जेवण, हें सगळ्यांक देवान दिलां. कोणी खावचें, कोणी आपणाचें पोट भरचें, पूण एकटें करून व्हरता पळय तें न्हू. ते म्हणटा पळय म्हणटा ही सुकणी जावन म्हणटा तो आपणाक जाय तितलेंच खाता. म्हणटकूच थोडो टायम जाता, थोडे म्हयने जाता आनी हे जे कामाक लायिल्ले तुकाराम महाराजाक कामाक लायिल्ले पळय जे शेतकारान, तो शेतकार येता, हरे कृष्ण, शेतकार येता आनी म्हणटा हे शेत आपणाचेंच काय कोणाचें. आनी तुकाराम महाराज बसलेलो दिसता ताका थंयसर आनी किर्तन चालू आसा. अरे शेतान कांयच ना, सगळें पीक
जितले आसपाक जाय जितली आसपाक जशें आसपाक जाय तशें कांयच ना, कित्याक सगळें पीक हें खाल्लें न्हू, तेजे रोव मारलेलो तो सगळो खाल्लो. तो सारको फ्युरियस जाता शेतकार. आनी म्हणटा तूं म्हणटा बेकार बसलेलोय. तुकारामाक सांगता तूं बेकार बसलेले थंयसर विठ्ठल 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 करून जप करताले. तुका हांवें काम दिल्लें भुरग्यांक आनी तुका सांगलेलें वयल्यान हांवें अर्दें पीक आसा अर्दें पीक तें हांव तुका दिता. तूं फक्त हें शेत राख म्हणून सुकणीं येतात तूं राख. तूं म्हणटा सगळी वाट लायले म्हणटा शेताची आनी आपणाचें पासून पीक आपणाक जें कितें मेळटलें आसलें तेंय मेळोंक ना, मेळचें ना. तुवें म्हणटा हें सारकें करूंक जाय, आपणाक तुवें सामको लॉसान घातलाय. म्हणटकूच तो कितें करता, शेतकार आसता तो तुकाराम महाराजाक हातीक घर धरून तेंच्या गांवचो जो मुख्य आसता तेजे कडेन घेवन चल्लो. तो बसलेलो आसता मुख्य आनी तेजे वांगडा तेजे वांगडी असतात पळय ते बसलेले असतात. म्हणजे आमी अशें म्हणून चलया की एक सरपंच आसा आनी तेजे वांगडा ते हे आसा पंच आसात बसलेले तशें. म्हणजे ते गांवचो तो मुख्य कसो तेजे कडेन व्हरता तेका आनी सांगता ह्या मनशाक म्हणटा हांवें काम दिल्लें शेत राखपाक, शेतान बांदून दिल्लें, तूं अर्दें पीक तुका मेळटलें पिकता थंय तेन्ना आनी अर्दें आपणाक. पूण हेणी म्हणटा सगळ्या शेताची वाट लायली. हेणी म्हणटा फक्त किर्तनूच केलें थंय बसून शेतान बसून विठ्ठला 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 जय हरी विठ्ठला. आनी म्हणटा शेताची कांय केअर काडूंक ना, घेवंक ना म्हणटा केअर. आनी आपूण म्हणटा तो लॉसान आसा आनी ते व्हडलेशें पीक येवचें ना तितून कांय. तर हे आतां मुख्य आसता पळय गांवचो तो कितें सांगता तुकाराम महाराजाक, तुवें म्हणटा एक व्हडलो अपराध केलाय. हें पीक तेका जें येवपाचें आसलें तें येवचें ना. आनी तेका विचारता तूं कितलें पीक काडटाय वर्साक, तूं कितलें पीक काडटा एका तो सांगता आपूण 2 क्विंटल काडटा म्हणून एका पिकाक 2 क्विंटल काडटा. आपणें सांगलेलें 1 क्विंटल तुकाराम महाराजाक दितलो एक आपणाक. तुकाराम महाराजाक कितें सांगता, तूं म्हणटा तेका जो लॉस जाला तो फारीक करचे पडटले तुका पयशे. तुकाराम महाराजा कडेन कांय पयशे ना. तुकाराम महाराज कितें फारीक करतलो, तुकाराम महाराजा कडेन कांय पयशे ना. म्हण सांगता तुजें घर बरोवन दी म्हणटा तेका, की तुजे कडेन पयशे दिवंक जायना, तूं तेजें घर बरोवन दी आनी तूं तेका पयशे फारीक कर आनी मागीर तुजें घर सोडून व्हर, घर बरोवन दी. तुकाराम महाराज सिंपल आसता. तो असले वांकडे तिकडे चिंतून वचना अशें तशें तशें गोल बच्चन कांय ना. तो म्हणटा बरोवन दिता घर. जेन्ना आवळेक कळटा, आवळी कोण आतां तुकाराम महाराजाची बायल, तिका कळटा आपणाच्या घोवान घर बरोवन दिलें म्हणून. आनी आतां आमकां पयलींच म्हणटा जेवपाक आसनासलें खावपाक आसनासलें आनी आतां घरूय ना रावपाक. म्हणूच ती म्हणटा कसल्या घोवा वांगडा आपणाचो बंधन जाला काय म्हणटा, कसल्या घोवा कडेन लग्न जालां आपणाचें, जेका म्हणटा घरांत तर तो कांय हाडीत ना खावपाक बी भुरग्यांक. आनी म्हणटा जें आसा घर तेंय विकून दिलें, कोणी काम दिल्लें पळय तेजेरूय वाट लायलें न्ही. ती आवळी कितें म्हणटा ही विठ्ठलाची करणी म्हणटा. हे विठ्ठलान हेजे तकलेन हें सगळें घालता, नाना तकालचे विचार हेज्या तकलेन विठ्ठल घालता, कित्याक वो विठ्ठलाच्याच नांवाचो जप करता. म्हणजे लॉस जाला तो कोण रिस्पॉन्सिबल, विठ्ठल रिस्पॉन्सिबल. विठ्ठला पासत हेणी आपणाच्या घरदाराची तर वाटोळ्या केल्यात. आतां म्हणटा सगळेंच म्हणजे हरशीं तर सगळें हेणी कांय करूंकूच ना आनी आतां घरदाराचेय वाटोळे लायल्या हेणे आनी हेजे कडेन आपूण लग्न जावन त्रासान पडल्या. आतां कितें आसा, आवळी अशें चिंतता, नॉर्मल मनीस जसो चिंतता पळय ते भाशेन आवळी चिंतता. जो मनीस नॉर्मल मनीस हेंच चिंतता न्हू, काम करपाक जाय जेवपाक जाय जालें, परत दुसऱ्या दिसा काम करपाक जाय जेवपाक जाय असोच दीस. पूण ते हे जिवनाचे फुडें कितें आसा पळय तेजें चिंतिनात. हें जिवन जालें म्हणटूच आमी फुडें खंयच्या हितून वयतले तेजी तयारी करपाक जाय हें लोक चिंतिनात. आतां तुकाराम महाराजाचेर हें घडलें तुकाराम महाराजाचें आतां हें डिजास्टर जाला तेजो. पूण आतां तो मुख्य आसता पळय तो गांवचो, तो आपणाच्या मनशांक घेता वांगडे आसता पळय आनी ते हेका घेता शेतकाराक घेता आनी म्हणटा तुजे लॉस कितलो जालो तो अजून पळोवया म्हणटा सारकोच आमी आमच्या दोळ्यांनी. मागीर ते सगळे मेळटा वांगडा आनी ते शेतान चल्ले पळोवपाक कितलो लॉस जाला, कितलो ते प्रमाणे हें करपाक जाय न्हू, इवॅल्युएट करपाक जाय कितलो हें जाला ते पळोवपाक वयता जाल्यार कितें पळयतात ते शेत सारकें पिकलां, सारकें भरलां शेत सारकें, पीक सारकें डबल टिबल चोबल मल्टिपल हितून लागलां. ते म्हणटात अशें कशें जावंक शकता, आपूण थोडे दीस पयलीं येवन पडले तेन्ना कांयच नासलें हांगासर. आतां हें कोण करता सगळें विठ्ठल
जे आसा पळय ते भक्त वत्सल तुमकां हांवें पयलेंच सांगलां भक्तांचेर प्रेम जे भक्त आपणाचेर प्रेम करता भक्तांचेर तेंचेर विठ्ठल विष्णू रोखडेच आपणाची कृपा दाखयतात आनी विठ्ठलाच्या प्रेमाक लागून तुकाराम महाराजाक आनी कांय चिंतून येना फक्त विठ्ठलाचें नांवूच चिंतून येता रुक्मिणी मातेचें नांवूच चिंतून येता आनी कांय ताका चिंतून येना म्हणटून तेजो प्रेम हो तेंचें समर्पण विठ्ठला कडेन म्हणटून तांकां फक्त विठ्ठलाच्या नांवाचो जप करतात ते विठ्ठलाच्या नांवाचो दीस रात विठ्ठलाच्या नांवाचो म्हणटून भगवंताक स्वता जेन्ना आपणाचो भक्त संकटान आसा तेन्ना भगवंत स्वता प्रगट जातात कशें अशें चमत्कार करून जे तेजे आंगार येयल्ले आपणाच्या भक्ताच्या आंगार येयला की तेणी आतां लॉस केला म्हणून शेतकाराक म्हणटून तें परतें घुवळोवन दवरलें सगळें कोणी विठ्ठल जेन्ना आपणाची कृपा दाखयता पळय ती अशी आमकां दिसता कितें भगवंत कांय पळयना भगवंत कांय आयकना पण भगवंत सगळें आयकता पण तेन्ना टायम येता रायट सारको टायम येता पळय तेन्ना आपणाची कृपा दाखयता म्हणटकूच तुकाराम महाराजाच्या जिवनातली एक घटना जेन्ना जे सुवातेर तुकाराम विठ्ठल पीक 20 पटींनी सुबेज काडून दाखयता त्या शेतांत जे 2 क्विंटल येताले पळय ते 20 पटींनी सुबेज काडून दाखयता म्हणटकूच सगळ्यांक दिसता कितें कांय लोक आतां लोक कशे असतात संवसारान जिबेक हाड ना कांय लोक म्हणटात कितें ते म्हणटा शेतकाराचें नशीब म्हणटा इतलें पीक लागलां पळय ते शेतकाराचें नशीब तें कांय लोक कितें म्हणटा ना म्हणटा विठ्ठलान म्हणटा ते सुकण्यांक खावपाक दिलें बी खावपाक दिलें म्हणून म्हणटा विठ्ठलान तेजेर कृपा केली म्हणटा कांय लोक अशें म्हणटा म्हणजे ही 5य बोटां आसता पळय ही सारकी आसना लोक आपणाक जाय पळय ते भाशेन उलयतात म्हणटकूच शेवट कितें जाता तो म्हणटा आपणाचे 2 क्विंटल आसा ते आपणाचे शेतकार बाकीचे म्हणटा विठ्ठलाक हेका व्हरो न्ही कोणाक तुकाराम म्हणटा आपूण कितें करूं इतलें जेवण व्हरून खंय व्हरो आपूण काय इतलें खायना आनी आपूण काही लागना इतलें जेवण आनी हे गाडे भरून म्हणटकूच तो म्हणटा कितें आपणाक हें नाका म्हणटा सगळें हें जेन्ना तेजे बायलेक कळटा आवळेक की विठ्ठलाक इतलें हें मेळ्ळें धान्य मेळ्ळें तेणी अशें केलें ती म्हणटा आतां आपूण म्हणटा आनी कितें सांगू तुका देव म्हणटा दिता म्हणटा आनी हाका म्हणटा तकली ना म्हणटा उजार करपाक आनी भुरग्यांक म्हणटा जेवपाक घरा कांय खांगना आनी एका सांगांचे सांग मेळ्ळें वो लोकांक वाट म्हणटा म्हणटूच सांगपाचें म्हणजे कितें भक्तगण असतात पळय तांकां लोक सजमोंक शकना सर्वसाधारण लोक ते कितें दिसतात पिशे कशे दिसतात भक्त आतां बाबा तूं आतां खंय तरी कीर्तन करताय आनी तुज्या वांगडा कोण ना तरी तूं कीर्तन करताय म्हणजे लोकांक कितें दिसता सर्वसाधारण लोकांक म्हणटा कितें वेस्ट करता टायम कोणूच तेजें कीर्तन आयकपाक येना कोणाक इंट्रस्ट ना हेजो अर्थ हो न्हू पूण जो मनीस कीर्तन करता तो कोणाक लागून करता लोकांक दाखोवपाक जाय म्हणून करिना तो भगवंताचे खोशेक लागून करता भगवंताची इच्छा आसा तूं कीर्तन कर तूं नांव जप कर तूं कोणी पळयना तुका चलता आपूण पळयता तुका तूं नांव अशें न्हू की तूं कोणाक दाखोवपाक जाय म्हणून भगवंताचें कीर्तन करूंक जाय जर भगवंताचें प्रवचन करूंक जाय कितें करता तें पूण तूं जें कितें करताय पळय तें आपणेन सांगलां म्हणून तूं करताय म्हणटूच कृष्ण खोशी जाता तुजेर की बाबा हो कोण तरी जप करता आपल्या नांवाचेर आनी जशें हांवें तुमकां सांगलां कृष्ण जे आसा पळय विष्णू कृष्ण कितें म्हणत तुमी विठ्ठलूय म्हणत तुमी हे भक्तवत्सल जेन्ना भक्त आपणाक प्रेम दाखयता पळय तेजेर कृपा डेफिनेटली ते दाखयतात कित्याक ते आपणाच्या भक्ताक आपणा बसत स्वता आपणा बसत आपणाची भक्ती करपाक लागून त्रास जाल्या आपणाच्या भक्ताक म्हणटकूच ते आपूण फुडें सरून आपूण कृपा दाखयता आपणाची अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा तुकाराम महाराजाच्यो पूण अनफॉर्च्युनेटली आमचे कडेन टायम कमी आसा सांगपाक आनीक खूब आसा पूण ही कथा जी हांवें तुमकां सांगल्या फक्त एक एग्जाम्पल उदाहरण दिवपाक की ह्या संवसारांत प्रकट जावपाचे मेन उद्देश आसलो तो लोकांक सांगपाक की भगवंताच्या नांवाचो जप करा विठ्ठलाच्या नांवाचो कृष्णाच्या नांवाचो जप करा आनी हेच्या पेक्षा आनीक सोपो उपाय कांय ना संवसारांत भगवत धाम वचपाक स्वर्गार वचपाक जावं खंयसर वचपाक सांगिना तें भगवत धाम वैकुंठाक जावं गोलोकान वचपाक जाय तुमकां फक्त भगवंताच्या नांवाचो जप करात
हांव अशें मानता की तुमकां हांव कितें सांगता तो मेन मुद्दो समजलो की कलियुगाचो युग धर्म जो आसा भगवत नाम हरिनाम संकीर्तन, हरिनाम संकीर्तन भगवंताचो जप करप हो कलियुगाचो धर्म म्हणटकूच सगळ्यांनी कोणीच लजोंक जायना, भगवत नावाचो जप करपाक लजपाक जायना. कित्याक आमी कितें आसा, आमी ह्या संवसारान जप करपाक सुद्दां भगवंताचें नांव सुद्दां घेवपाक लजता, फाटी फुडें जाता. ना दुसरे कितें म्हणटले आमकां, तो कितें म्हणटलो, शेजारी कितें म्हणटलो, आनी कोण पळयतले कितें म्हणटले. लोक तिलक लावपाक सुद्दां लजतात. लोक लोक तोमणे मारतात. लोक तोमणे मारतात. तुमकां सांगलें 5 बोटां आसतात ती 5य सारकी आसना. म्हणटकूच 10 भाशेचे 5 भाशेचे लोक असतात ते तुका वेगवेगळ्या रुपांनी पळयतात की तिंका नाका तूं भगवंताचे शरण गेल्लो, तूं भगवंता कडेन समर्पण केल्लें कोणाक नाका. म्हणटकूच ते म्हणटात कितें करता रे, जप करता हें सगळें म्हातारपणांत करपाक जाय. अरे म्हातारपण केन्ना? आतां तुमकां हांवें लायव्ह उदाहरण दिलें. तो भुरगो म्हाजे पेक्षा खूब ल्हान, तो 25 वर्सांचो आसतलो, गव्हर्मेंट जॉबाक आसलो, गेलो. तेका पळोवपाक तेजी आवय गेल्ली हॉस्पिटलान, ती पडली, तिका हार्ट एटॅक. म्हणटकूच गॅरंटी कोणाचीच ना ह्या संवसारान. आमी तयारी करपाक जाय. निमाणो टायम आमचो घेतलो पळय तेका लागून आमी तयारी करपाक जाय. आनी ही तयारी करपाक कांय ना, फक्त माळा घेवपाक जाय, जप करपाक जाय. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. तुमकां कोणाक कितें विचारपाक जाय? हरिनाम संकीर्तन की जय. नित्य गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल. शीला प्रभुपाद की जय. श्री हरि विठल की जय. लक्ष्मी नारायण की जय. हरे कृष्णा.